रानजीवांच्या कासाक बंदी आसा। दक्षिणेतले एक्टिविस्ट वायल्ड लायफ वाटावपा खातीर आंदोलनां करत आयल्यात, जाल्यार दुसरी कडेन सरकारी कर्मचारी प्राणी मारून जिबेची रूच भागयतात। पूण कदंबाचे ड्रायव्हर असलेल्या मटण खवय्यांक हो कास म्हारग पडलो। साळजिणीन येतुल्ले कासाक गेल्ल्या 16 कदंबा कर्मचाऱ्यांक 5 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्या। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज सगळे गोंयभर जाण आसतले की जो इन्सिडेंट नेतोल्ले जे वायल्ड लायफ आसा हितून जाला कडेन आसा, जे 16 कदंबाचे ड्रायव्हर जे आसात हे शिकारे गेल्ले आनी ते सुद्धा पिकनिकेचे निमित्त करून आनी ह्या 16 जाणांक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान काल धरले आनी तांकां JMFC कोर्ट सांगी आसा एसफुड्यांक उबी केले आनी तेणे सद्याक 5 दिसांचो तांकां नेतोल्ले वायल्ड लायफाची जे ऑफिस आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा हितून हजेरी लावपा दिले कडेन आसा। आनीक हेच्याच खातीर आमी आज जो कदंबा कॉर्पोरेशनचो चेअरमॅन आसा आनीक नावेलीचो MLA उल्हास तुळेकराक विचारया की हे तुमची स्टाफ तुमी हेंचेर किती कारवाई करता ते। आनीक दुसरे वटेन म्हणलें जाल्यार हे शिकारे वचपाची बंदी आसा आनी बंदी आसतना सुद्दां हे 16 जाण जे आसात हे शिकारे वचोन थंय जेवणाची तयार करात ही खरीच सरकाराक लजेची गजाल आसा। कित्याक सरकारा मनीस आता सरकाराक खावपा लागलो जाल्यार आनी उरलें कितें अशें म्हणटात की जेन्ना वोयी जर शेत खाता जाल्यार शेत रोवन फायदो कितें। हेचोच आज जो हे आसा तो आज आमी जो MLA आसा आनी चेअरमॅन आसा कदंबा कॉर्पोरेशन हेका विचारया आनीक वो तेंचेर किती कारवाई करतली आनी मुखाल्ले स्टेप कितें आसात हे तेचे आज आमी जाणून घेवया। कदंबा महामंडळाचा अध्यक्ष उल्हास तुळेकरान सांगले, आम्ही चौकशी करतले आणि उपरांत कारवाय। ऐकात। आमचे जे स्टाफ ते पिकनिकेक गेल्ले कडेन तेंच्यांनी जे कितें काडतुसां आमी तेंगे सांपडली, तेंच्यांनी जे कितें रानटी जनावरां मारपा खातीर ते गेल्ले अशें म्हणून जे कितें तेंचेर आरोप जाल्ले कडेन आसा। सो तेजेर इन्क्वायरी जातली। आयज हांव पणजे वयतलो आमचो MD डॅरिक नेटो तेका मेळोन तेका जी कितें कारवाई आसा ती अवश्य जातली तेंचे, कारण ते गव्हर्मेंटल स्टाफ आनी गव्हर्मेंटाच्या सर्वंटान कायदो हातीन घेवप न्हू, तुजें कितें जालें तें रॉंग जाल्लें कडेन। सर कितें दिसता तुका अशी इतले जाण एक बरोबर वचप म्हणलें जाल्यार तुमकां बस आयकलें की ते पिकनिकेक गेल्ले म्हणून। सो पिकनिकेक गेल्ले कडेन तेंच्या एक तितलो कोण तरी एकलो तो एक्सपर्ट आहा ते बंदूक बी हे करपी, सो तांकां घेवन गेलो आनी त्या प्रमाणे तेय बाकीचे सगळे भितर तेच्या खातीर तेय त्रासान पडले। सो पयलीं हांव तेजेर इन्क्वायरी जातली आनी जे कितें पनिशमेंट आहा ते करून हेचेर तुमच्या बसीचेर बी कितें परिणाम जातलो? ड्रायव्हर ना म्हणून? ड्रायव्हर आमचे कडेन आसा, ड्रायव्हर आहा, कंडक्टर आमचे हालींच आमी 100 ड्रायव्हर घेतले, 100 कंडक्टर घेतले। ओके, म्हणजे तुमकां हेजे प्रॉब्लेम कांय जावना? गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी सानिका नागवेकार।